भाईन केन्नाच डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत आमकां आमदारांक ना म्हटलें ना। मायनिंग बंद आसतना लेगीत म्हजे खुबशे प्रकल्प चालू केले, आयजभर ते पूर्ण जावंक नात। आतांचो मुख्यमंत्री सावंत ना म्हणिना, पूण कामां जावपाक वेळ लागता। सावंत सरकारान पॉलिसींनी बदल घडोवन हाडपाक जाय। एका तेंपा वयलो मंत्री निलेश काब्रालान खंतीचेर खंत उक्तायली। प्रायमा कडेन उलयतना ताणें म्हटलें बीन, कितें करतलो आमचेच दात आमचेच ओट। आता कितें करचो, कितें आमचेच दान म्हणपाचें की प्रोजेक्शन जेन्ना हांवें 2012 भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना पयलो आमदार जालो 2012चे ताजे पयलीं एक्टीव आशिल्ली दुसरी खबर, पूण 2012 आमदार स्वता जावन मनोहरभाई पर्रीकर CM आशिल्लो आनी हांवें कुडचड्या वयले सगळे चार्ट की अशें आमकां करपाक जाय म्हणून हांवें मांडलें। भाईन केन्ना डेव्हलपमेंटाचे विशून केन्ना ना म्हणूं ना। तो खंयच्यान पयशे कितें 2012 मायनिंग ताणें बंद केल्लें, इन्कम नाशिल्लो सरकारान, पूण ताणें केन्ना ना म्हणूं ना। मातशें फुडें फाटीं करून ताणें म्हजे खुबशे प्रोजेक्ट चालू केले, पूण ते प्रोजेक्ट आज पासून कंप्लीट जायना। सो हे खंत भोगता। ऑनरेबल CM आतां जो आमचो डॉ प्रमोद सावंत ना म्हणना, पूण खंय तरी ते कंप्लीट जावपाक मातसो टायम लागता। नो डावट ते व्हडले प्रोजेक्ट, पूण व्हडले प्रोजेक्ट म्हाजे खातीर न्ही। व्हडले प्रोजेक्ट आनी आमचे जे प्रोजेक्ट जे हे मतदारसंघान जेन्ना करता जाल्यार हे सायडीचे मतदारसंघाकूय बेनिफीट जाता। कित्याक कुडचडे बाजार, कुडचडे रेल्वे स्टेशन आसा, व्हडले बस स्टँड आसा आनी ताका व्हडलें करपाक प्रोविजन आसा। सो अशें करून जो हब जो आसा तो हबान भितर बाकीचे मतदारसंघान सायडीचे 5-6 मतदारसंघांकूय फायदो जाता लोकांक। सो हे प्रोजेक्ट म्हणजे जशे आतां फुडें वचना, पूण मातशें खंत भोगता। जे आयडियर आशिल्ल्यो बाजार वाडपाचो तोय फुडें वचना। कारण कितें आसा पळय, कुडचड्यार TCP हे जे आसा TCP पयलीं जेन्ना रिजनल प्लॅन केलो हांगा 1.5 FAR आसलो, 1.5 FAR। टावनान आतां 2 जावपाक जाय आशिल्लो, तो 1 केला। म्हणजे कशें वाडप हें हांवें खूब फाटी तुमचे कडेन कन्सल्ट करिना हे गोश्टी? ना, कन्सल्ट म्हळ्यार कितें, रिजनल प्लॅन 2000 म्हाज्या पयलीं जालो न्ही, 11 रिजनल प्लॅन जालो पळय, तो दिगंबर कामत आसतना जालो। कन्सल्टेशन लोकां कडेन कशें केलें कितें केलें म्हाका खबर ना, पूण एक खंत बनता की 1.5 FARची बिल्डींग हांगा बांदलेली ती आतां 1 FARची बिल्डींग बांदपाक पडटा। सो कसो डेव्हलपमेंट वाडटलो आनी एक्जिस्टींग जे स्ट्रक्चर, ओल्ड स्ट्रक्चर जे हांगा आसा ताचे खातीर स्पेशल करपाक जाय न्ही। यू शूड गीव एक्जिस्टींग प्लिंथ, नाल्यार कितें आसा कवरेज जी आसा, तुजो प्लॉट एरिया जर आसा ती 40% कवरेज मेळटा सकयल आनी मागीर 1 FAR कशें बसता। सो कोणूच दुकानवाले आतां आपणाचें येदें व्हडें दुकान कमी करपाक जाता। सो खंय तरी पॉलिसीज जे आसा खूब बदल हाडपाक जाय। भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आनी भारतीय जनता पार्टीचो आमदार 3 टायम आमचे लोकां खातीर जे प्रोजेक्ट आमी चालू केल्ले खूब वर्सां पयलीं ते कंप्लीट जावपाचें काम जे कोणें बरीच वर्सां जालीं सर, कोणें करप, खूब वर्सां जालीं, कोणें करप, हांवें करप न्ही। हांवें एम्फासायज करून जागे दिले, लँड दिले आनी आमचे प्रोजेक्ट जे आसा हे कंप्लीट ना। अल्टिमेटली हे मागीर येताना MLAचेर येता न्ही की MLA बाबा करूंक पावना काय कितें म्हणून? कितें सांगपाचें आतां हांव कितें म्हणूं, जशें जनरल सेल्स आसता न्ही लोकां जाय तेणे जायना कंप्लीट करपाक, फक्त उलयता म्हणटाले। पूण अल्टिमेटली एडमिनिस्ट्रेटिवली जेन्ना खंयचेंच काम जर करतात ते पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट, ते पर्टिक्युलर कॉर्पोरेशनान कंप्लीट करपाक जाय आनी फायनान्स तसो येवपाक जाय। 7-7 वर्सां 8-8 वर्सां प्रोजेक्ट जायना, हांव कितें उलयतलो, तितून हांव काय उलयना। हांव कोणाचें म्हजेच म्हजे स्टार बरयना अशें म्हणप।